मे 2011 जे बाळ्ळे हांगा आंदोलन जालें जे आपल्याले घटनेनुसार जे अधिकार मेळपा जाय हाजे खातीर आनी त्या आंदोलनाक आमचे स्वर्गीय मंगेश गांवकर आनी स्वर्गीय दिलीप पिळी हांचें बलिदान जालें आनी हांचें बलिदान आमच्या एसटी बांधवा खातीर जाल्लें आसा, अधिकारा खातीर जाल्लें आसा आनी म्हणून आमी 25 मे हो प्रेरणा दीस म्हणून आमी आमचो उगडास करतात. म्हणूनचो हो 14वो प्रेरणा दीस आसा. पयलो प्रेरणा दीस 25 मे 2012 पणजेचे आमचे आझाद मैदान जे स्मारक आसा थंयच्यान सुरवात केली आनी तेन्नाच्यान हो कार्यक्रम हो स्मृती दिन आमी पाळटात. ताजे नंतर आमच्या त्या संघटनेचे आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर यांचे सहकार्यान कांय वर्सां पयलीं सुरवात जालो आनी आज ह्या कार्यक्रमाक सरकारी स्वरूप प्राप्त जाल्लें आसा. कारण डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर आदिवासी कल्याण खातें आनी आमची उटार संघटना यांच्या संयुक्तपणान हो कार्यक्रम यंदाचो कार्यक्रम राजीव कला मंदिर फोंडा हांगा सकाळच्या 10 वरांच्यान सुरवात जातलो. आमचें स्थान आसा राजीव कला मंदिर फोंडा. दर वर्सा आमी वेगवेगळ्या भागांतल्यान करतात. त्या जाग्यार आमचे ट्रायबल पॉप्युलेशन चड आसा आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान जे आमचे प्रमुख पाहुणे आसतले त्यांचे नांव तुमकां सांगता. कार्यक्रमाचे प्रमुख गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री त्याच बरोबर समाज कल्याण खात्याचे मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले. फोंडाचे स्थानीक आमदार आनी गोंयचे कृषी मंत्री रवी नाईक हे आसतले. उटार संघटनेचे पदाधिकारी आनी त्याच बरोबर गोंयचे कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे हे आसतले. आमचे आमदार ट्रायबल आमदार श्री गणेश गांवकर जे सावड्डी मतदारसंघाचे आमदार आसात. श्री अंथनी वाज हे पुठाचे आमदार आसात. त्या शिवाय ST आयोगाचे अध्यक्ष दीपक करमळकर, ST कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आदले आमदार श्री वासुदेव गांवकर, तसेच सेक्रेटरी ऑफ द ट्रायबल वेलफेअर सुनील पंचपाका IAS हे आमचे गेस्ट असतात. 20 वर्साच्या निमित्तान आमी सादारण हो भार म्हणजे 11 तालुक्यांतल्यान 12 पैकी 11 तालुक्यांत पेडणे आमचे चडशेंना हांगा बांदवता. ह्या 11 तालुक्यांत आमी आयडेंटिफाय ल्हान ल्हान जे वाडे आसात ते वाडे आयडेंटिफाय केले. जवळ जवळ 750 इतले ल्हान मोठे आमचे संकल्पनेचे आमचे युनीट आसा वाडो. कारण हे ट्रायबल लोक अशे ग्रुपान रावतात म्हणजे वाड्यान रावतात. अशेंच गेल्ली फावटी आमी जवळ जवळ 650 वाड्याचेर आमचे 650 वाड्याचेर आमचे बैठका जाल्यो, एक जागृती जाल्ली आसा. आज उटा हो एक ब्रँड तयार जाल्लो आसा. उटा विशीं उटा कडच्यान सुद्दां अनेकांच्यो अपेक्षा आसात. जशे आमच्यो अपेक्षा सरकारा कडच्यान आसात तशेंच लोकांच्यो अपेक्षा सुद्दां सरकारा बरोबरच उटा ह्या संघटनेच्या सुद्दां आमचे प्रश्न फुडें व्हरचे. हेजे अनेक तरेचे अशे आमकां सूचना येतात आनी मोठी अपेक्षा आसा. आतां हालींच आमचे कांय ज्यो समस्या आसात, प्रामुख्यान मेजर समस्या आसात, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत हालींच 2 दिसां पयलीं आमचे श्री अंतार सिंग आर्या हे नॅशनल कमिशनाचे प्रेसिडेंट आनी बरोबर बाकीचे 3 मेंबर आसले. म्हणजे फूल कमिशन गोंया आसलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांनी तेंच्यांनी विजीट केली. वेगवेगळ्या समाजा खातीर काम करपी आसा त्या संघटना बरोबर त्यांनी चर्चा केली
सरकारी ऑफिसर असतात तांचे बरोबर चर्चा केली, गोंयचे आमदार मंत्री असतात तांचे बरोबर चर्चा केली आणि एकंदरीत गोंयच्या एसटी बांधवांच्यो ज्यो समस्या आसात त्यो समस्या ताणें जाणून घेतल्यो आसात आनी तेजी प्रेस घेवन सुद्दां ताणें सांगलेलें आसा की हो रिपोर्ट आमी राष्ट्रपतीक सादर करतले आनी पार्लमेंटाक सादर करतले. सो आमचे वतीन सुद्दां आमी काही मागण्यो, प्रमुख मागण्यो आमी ह्या कमिशना मुखार दवरल्यो आसात. तिचो उल्लेख डिटेलीन न करनासतना सांगता की प्रामुख्यान पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आज पार्लमेंटान आसा तेजी चर्चा जाली पण ते पास जालां. हेवूय सुद्दां तुमी जाता तितल्या आयोगाच्या मार्फत सुद्दां तुमी सहयोग करचो आनी हे एक पास करून घेवचे. त्या बरोबर आमचे फॉरेस्टाच्यो कांय जमनी आसात त्यो सुद्दां उरतात, कारण 10,000 इतले प्रकरणां आसात तेव्हा तेजें आमी निवेदन दिल्लें आसा. ह्यो सनद आमी जाता तितले बेगीन मेळच्यो, कारण सगळ्यांक खबर आसा की ट्रायबल लोकांचो आनी एग्रीकल्चर आनी काजू हे जे आसा तांचे कडेन कनेक्शन आसा आनी म्हणून हे एक तेंचे माथ्यार आसलें टेन्शन, फॉरेस्टाचें टेन्शन जाता बेगीन भोव विशय तांचे मुखार दवरलो आसा. शेड्यूल्ड एरिया गोंयांत ना त्यो डिक्लेअर जावचो जेणे करून केंद्र सरकाराचो सुद्दां फंड दिवपाक शकता. मागीर आमचे अजून एक बॅकलॉग आसा, तो बॅकलॉग सुद्दां पूर्ण बेगीन जावचो ताचे खातीर एक स्पेशल ड्रायव्ह करचो ह्यो मागणी दवरल्ली आसा. तशेंच आमचे ट्रायबल भवन हे जे पर्वरी जावपाचें आसा तेवूय पेंडींग आसा, कारण ट्रायबल भवन आमच्या केंद्र म्हणजे सेंट्रल जाग्यार जर पणजी सारकें आसा तर बरो आसा, हॉस्टेलाची फॅसिलिटी आसा, भुरग्यांक शिकपाचें आसा, कॉलेज ह्यो एक स्थानीक प्रश्न सुद्दां आमी त्या कमिशना मुखार दवरले आसा आनी आमकां आश्वासन दिलें आसा ह्यो ज्यो गोंयची समस्या आसात कृष्ण वेगवेगळे आसा, एसटी लोकांचेर सुद्दां नाखपाक जाय, अशे अनेक तरेचे जे विशय आसात जे आमकां त्रास जातात त्या सगळ्या त्या निवेदनांतल्यान आमी दिल्ले आसात. आनी अशे तरेचे हे आमची खात्री आसा मार्फत सुद्दां बऱ्योचश्यो आमच्यो समस्या उलवसपाक वयतल्यो आमकां फेसिलिटी मेळटली. प्रामुख्यान हो जो दीस आसा प्रेरणा दीस, त्या प्रेरणा दिसांतल्यान सुद्दां सरकारा बरोबर सुद्दां आमी सुद्दां समाज बांधवांनी प्रामुख्यान युवकांनी एक खऱ्या अर्थान कितें तरी आपूण प्रेरणा घेवची आनी समाजा खातीर आपूण कितें कंट्रिब्युशन करतलो. समाजाचें आसलें तें मागासलेपण जें आसा, जावं तें मागीर शैक्षणीक मागासलेपण आसा, आर्थीक मागासलेपण आसा, हें सुद्दां कशें आमी पयस करपाचें हेतूंतल्यान प्रेरणा घेतली आनी हो एक आदर्श समाज जातलो, एक समृद्ध समाज जातलो आनी एक सुशिक्षीत आनी अनेक तरेच्या उपक्रमांतल्यान फुडें येतलो, स्वताच्या पांयाचेर उबो रावतलो, वेवसाय करपाक फुडें येतलो. अनेक तरेचे अशे हो उद्देश आसा जेणे करून मंगेश आनी दिलीपाचें बलिदान जें आसा तें व्यर्थ वचचें ना. हाजे खातीर आमी ह्या दोगांय भावांचो तेंच्या कुटुंबाचो सुद्दां उठा समजूताय खूब आभारी आसा. आनी महोत्सव आमी पर्वरी हांगा जेन्ना 10 नोव्हेंबराक मोठ्या 25,000च्या उपस्थितीत जेन्ना आमी साजरे केले त्या वेळार आमी एक CD दाखयल्ली तेजें नांव आसा आक्रोश. तेतूंतल्यान ह्या उठा संघटनेचें आतां पर्यंतचें काम प्रामुख्यान बाळ्ळीचे आंदोलनाचो जो एक ठळक असो वैशिश्ट हेजे सुद्दां सकाळचे 9:30 वरांचेर आक्रोश ही दाखयली वयतली, ही CD आसा. आनी पारंपारीक पद्दतीन आमची नमन पद्दत जी आसा त्या नमन पद्दतीन ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली. गोंयच्या 9 तालुक्यांतल्यान उठा संघटने मार्फत हेजी तयारी चल्ली आसा आनी आमी आमच्या अपेक्षे प्रमाणे दर वर्साक उपस्थिती आसा. 9 वर्साक सुद्दां कोविडच्या पेक्षा जास्त उपस्थिती आसतली, कारण ह्या वर्सा आमी चड अशें टार्गेट केला युवा, महिला, विद्यार्थी, त्याच बरोबर जे सरकारी नोकर आसात, कारण आयकार पडटा, आयकार पडटा, सगळ्यांक हो प्रियस दीस आसा. आनी शिवाय गेल्ले अनेक वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंटा मार्फत योजना घेतले बेनिफिशरी आसात, एसटी कॉर्पोरेशनाचे बेनिफीट घेतले आसात. हेंकां सुद्दां आमी उलो मारलो आसा की तुमी आज जे सरकारी नोकर आसात
भरती जाल्ली आसा, प्रमोशन मेळ्ळें आसा. ह्या सगळ्यांनीच एक आपल्यालो अर्द दीस मंगेश आनी दिलीपाच्या स्मरणार्थ तुमी हजर रावचे म्हणून आमी तांकां संपर्क केलो आसा. आनी आमी आज ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान सुद्दां आव्हान करतात जेणे जेणे ह्या एसटी समाजाचो फायदो घेतलो आसा तांणी आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचे. कारण जे 2011 नंतर बाळ्ळेच्या आंदोलनात जे आमचे बलिदान करपी जे आसात युवा आसले तांचे नंतरच सगळ्यो ही योजना सुरवात जाल्ली आसा. जर पास जावन सुद्दां एक 6 म्हयन्याच्या कालावधी भितर सगळे फॉर्मॅलिटी जावपाक जाय. कारण हे बिलां अशें आसा की ऑलरेडी जी प्रोविजन करपाक जाय ते बील तुमकां वाचल्यार खबर ना, बट त्या सगळ्या प्रोविजना प्रमाणे हे जर व्यवस्थीत जालें तर 6 म्हयन्याच्या कितें आज गव्हर्मेंट दिसता 27 ताजे पयले आनी काल कमिशना कडच्यान सुद्दां आमकां एक बरो पॉझिटीव असो रिस्पॉन्स दाखले. कितली सिटांनी? 4 सिटां. आता पॉप्युलेशन आसा 10.23% मीन्स आनी जरी एक्चुअली चड आसा पण सेन्ससाचे आंकडे आसात 10.23%. फावट म्हणजे 40 पैकी टॅम जर धरले आमी 4 आसतले. ते खंयचे आसतले ते इलेक्शन कमिशन किंवा बाकीचे जे सरकारचे जे कितें आसा त्या प्रमाणे जातले. तातूंत आमकां म्हणजे हायेस्ट म्हजे माहिती प्रमाणे ज्या मतदारसंघाच्या हायेस्ट पॉप्युलेशन आसा ते मेरिटाचे म्हणजे 4 मतदारसंघ तो ज्या गोवा एक युनिट आसा गोवा युनिट आसल्यान फर्स्ट 4 पॉप्युलेशन नॉट वोटर पॉप्युलेशन ही क्रायटेरिया आसा.